सुरुवात करूया न्ही. येस. आजच्या या पत्रकार परिषदेक आमचे उपस्थित असतात आमच्या बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनाचे एक सभासद समीर मोरजकर आणि दुसरे आसा संतोष लोलयेकर. ह्या वेळाचेर तुमचे सगळ्यांचे आमी स्वागत करता. आणि सगळ्यात पयलीं आज गोंय घटक राज्य दिन हाज्यो शुभेच्छा तुमकांय दिता आनी सबंद गोंयच्या जनतेक दिता. आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेत आसतना बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम हो कन्सेप्ट गेल्या फाटल्या वर्सा साकून की जो गोंयचो मूळ गोंयकार जेका घर ना, जो डिजेबल आसा, विडो आसा, असाय आसा, हताश आसा, तो केन्नाच घर आपलें बांदूंक शकना, अशा लोकांक लोकसहभागांतल्यान घर बांदून दिवपाचो उपक्रम श्रमधाम हो म्हणजे श्रमान बांदिल्लें घर श्रमधाम हो कन्सेप्ट फाटल्या वर्सा साकून आमी केवळ काणकोणाच न्ही, काणकोणांतल्या प्रारंभ जालो आणि गोंयांत हळूहळू आमी वेगळ्या भागांतल्यान अशा गोरगरिबांक मदत करपा खातीर आमी वचपाक लागले. फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदिल्लीं आणि ह्या वर्साक अशें हळूहळू बाकीची घरां आमी बांदपाचो उपक्रम सुरू आसा. आतां श्रमधाम हो कन्सेप्ट नांव जरी श्रमधाम असलें पण तो वेगळो अशें कांय न्ही. म्हाका दिसता जुने पद्दतीन आमी सादारणशे 50-100 वर्सां पयलीं गेलेले आसत जर जायत जाल्यार गांवांमध्ये म्हणजे पोर्तुगीजांच्या काळांत तशें गांवांत रावपी मनशाक सरकाराचें खंयचेच बेनिफीट तशें मेळनाशिल्लें. म्हळ्यार आनी सरकारा कडच्यान कोणाक अपेक्षाय नासताली त्या वेळाचेर. अशा वेळाचेर गांवचें गांवपण, मनीसपण आनी त्याच बरोबर गांवच्या भावाक जगोवपाची ताकद गांवच्या लोकां मदींच आशिल्ली, गांवच्या गांवपणाक आशिल्ली, मनीसपणाक आशिल्ली. आनी ती आज हळूहळू लुप्त जायत चल्ला. आनी गांवांतलो सादारणशे 2 ते 3% मूळ गोंयकार जो आसा, असाय हताश, निराश म्हणजे खंयच्याय एका वेळाचेर तो सरकारची योजना सुद्दां ताका मेळूंक शकना पेपराच्या अभावान. आनी त्यामुळे ताजी याद करप आनी हे जुन्या पद्दतीचें आमचें गांवपण, मनीसपण जें आसा न्ही पुनर्स्थापीत करप असो जी कल्पना आसा ती आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हाडली आनी ती एकदां पुनर्स्थापीत जावपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न आमी सुरू आसा. म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात जातले अशें ना, पण तो विचार आमी फुडें हाडपाच्या दृश्टिकोनान प्रयत्न करता. आणि अशा सज्जन निस्वार्थी कार्यकर्त्यांच्या की लोकांच्या भरवशाचेर जे ह्या योजनेक सरकाराचे तशें आर्थीक सहाय अशें न्ही, म्हणजे लोकसहभागांतल्यान. आनी तातूंतलो आमचो स्लोगन जो आसा तो हक्कान आमकां दर एकट्या गोंयकारान आमकां हें काम करपा खातीर 1 रुपया दिवचोच दिवचो, मिनिमम 1 रुपया दिवचो ही अपेक्षा. आनी श्रम करपा खातीर आमी सगळ्यांनी हातांक हात घालून त्या गोरगरीब मनशाच्या जे घर बांदपा खातीर आमी श्रम करुया अशा प्रकारचे अपील आमी गेल्या वर्सा केल्ली, आतांय करीत आसा आनी हाजे फुडें आमी करतले. आनी हो कन्सेप्ट हळूहळू ताका म्हणजे आकार धारण करपाक लागले. सुरवातेक म्हाकाय थोडेशें म्हणजे जातलें काय कितें म्हाकाय दुबाव येता, पण आज हळूहळू ताका पूर्ण वेवस्थीत आकार घेवपाक लागले आसा. आज विशेष करून जे आसा की आमी पत्रकार परिशद घेता आसतना की फाटल्या 25 तारीख पर्यंत की काणकोण भागांतल्यान 1000 व्हॉलंटियर्स आमी रजिस्टर केला. महिला, तरुण अशा तरेचे आमकां मदत करपी अशा तरेचे 1000 व्हॉलंटियर्स. आनी ह्या व्हॉलंटियराच्या माध्यमांतल्यान की प्रत्येक गांवांत ही चळवळ आमकां उबी रावची अशें दिसता. आनी आज आमी त्या कन्सेप्टाची एक रॅली 1 तारखेक आमी आयोजन करता. त्या रॅलीचे म्हणजे 1000 स्वयंसेवक जे आसा न्ही ते रॅली ते सहभागी जातले. आनी ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे म्हणजे स्वयंसेवकांचे एक अधिवेशन जे आसा न्ही की आमी ते घेवपाक सोदता. म्हणजे ते 1 तारखेर 4 वरांचेर थंय काणकोण बस स्टँड आसा न्ही ह्या बस स्टँडाचेर ते अधिवेशन रॅली गायचोणी मैदानार जातली. आनी फुडें वचून आमी
ताजें रुपांतर जें आसा न्ही अधिवेशनाक म्हणजे आमकां फुडले कशा तरेन आमकां वचपाक जाय अशा प्रकारचो कन्सेप्ट घेवन वतले. आतां हें अधिवेशन आमी घेता आसतना की केवळ आमकां काणकोण मर्यादीत रावपाचें ना. आमी काम तशें काणकोण भागांत सुरू केल्लेंच, पूण आमी केपें मतदारसंघात केपेंच्या भागांत घेतले सुरू केल्लें आसा, सांगेच्या भागांत सुरू केल्लें आसा, धारबांदोडच्या भागांत सुरू केल्लें आसा आनी आमी प्रियो किंवा फोंड्या भागाचे आमी सुरवात केल्ली आसा. हळू आमचे आकार जो आसा वाडपाक लागलो आसा आनी आकार वाडटा आसतना आमी काणकोणांतल्यान पयशे जमोवन आमी बाकी कडेन व्हरता अशेंय ना. लोक उत्स्फूर्तपणे जे आसा न्ही ते मदत करपा खातीर की सांग्याचे लोक येता, केप्याचे लोक येता, फोंड्याचे लोक येता आनी अशा लोक सहभागांतल्यान ही चळवळ जी आसा न्ही ती हळू सुरवात जाल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता की ही चळवळ आनी नेटान सुरू जावची आनी गोंयांत जो 3% जो लोक आसा म्हणजे सरकार जरी पावना जालें म्हणजे एखाद्या सरकारचे कागदपत्री अडचणी आसूं येता जाल्यार आमी गोंयकार म्हणजे मूळ जो एस्टाब्लीश गोंयकार आसा आमी म्हणजे आमच्या गोंयकारांच्या सद्विवेक भावना म्हणजे संवेदनशील आशिल्ले अशे गोंयकार आमी एकठांय आयले जर जायत न्ही जाल्यार 2% किंवा 3% लोकांचे प्रश्न आमीच मिटवूं शकता अशें म्हाका दिसता. आनी त्याच प्रमाणे जो प्रयत्न आसा आनी हें करता आसतना तो फुडें व्हरपा खातीर आमी 1-2 गजाली केल्यो आसा. एक रॅली, एक सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अधिवेशन आनी दुसरें हाका एक लागणारे सॉंग्स जे आसा आमी त्या रिलीज करता. म्हणजे श्रमधामाचें म्हणजे एक प्रेरणा मेळपा खातीर स्फूर्ती मेळपा खातीर आसा न्ही तें गीत आमी तें व्हिडिओ गीत जें आसा न्ही तें त्या दिसा रिलीज करता. आनी ह्या सगळ्या कन्सेप्टाक उभारी मेळपा खातीर आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांकां ह्या कन्सेप्टाचो आमी ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून जे आसा न्ही त्या दिसाक आमी फाल्यां दिसाक घोशीत करता. ते प्रत्यक्ष आसचे ना, ते युरोपाक आसा आनी सांगलां की आपल्याक तुमी ताची मान्यताय घेतली आसा, तुमी आपल्याक फुडें व्हरपाक कांय हरकत ना अशा तरेची मान्यता दिल्ली आसा. आनी हे सगळे विशय आमी घेवन वचपाक करता आसतना की आमी म्हणजे म्हजो सारको कार्यकर्तो आसा तो एक सामाजीक कार्यकर्तो आनी आयुश्याचे म्हणजे जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारचे फेजीस पळयल्या, गरिबी कितें आसा, लोकांची हाल अपेश्टा कितें आसा आनी फाटल्या वर्साक आमी जी घरां घेतली अनेक मनशांचे की जो डिजेबल आसा, एखादे असाय आसा, विडो आसा अशा लोकांचे दुख्ख आमच्या ह्या सगळ्या प्रयत्नांतल्यान पयस जावचें म्हणून हांव संबंद गोंयकार भावांक हांव अपील करता की ही चळवळ जी आसा न्ही केवळ काणकोण पुरती सांग्या पुरती उरता नासतना की आमी गोंयच्या हिता खातीर जी चळवळ आसा, गोंयच्या दीन दुबळो गरीब मनीस आसा, असाय आसा त्या मनशांक सहाय्य करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमी प्रयत्न करूया. गोंय हें ल्हानशेंच आसा, एक सुंदर गोंय आमी निर्माण करता जायत न्ही. आज हांव भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो आसल्या कारणान आमी अनेक वर्सां काम करता आसतना अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता आसतना की अंत्योदय तत्वाचो म्हणजे शेवटच्या मनशाचो विकास, शेवटच्या मनशाचें भलें करपा खातीर आमी जर अशे लोक सहभागी प्रश्न करूं शकलो जर जायत न्ही खूब गजाल जावच्यो. आनी त्याच प्रमाणे हांव सबंद गोंयच्या आमच्या भावांक आसा जो आर्थीक दृश्टिकोन सदन आसा, जो गोंयच्या लोकां कडेन संवेदनशील आसा अशा सगळ्या लोकांनी आमकां सहकार्य केलें जर जायत न्ही आनी आमकां जे काम करता त्या कामाक एक गती किंवा ताका एक मोठी उभारी दिवपाचें तुमी सहकार्य करचें अशी अपेक्षा आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान हांव सबंद गोंयच्या जनतेक अपील करता. स्थानिक आमदाराचो रोष न्ही ज्या कडेन आमचे कडेन ज्या मनशाचें वेवस्थीत जुळटा त्या आतां सांगेक आमकां एक सुभाष फळ दिसांनी आमी बरोबर घेवन वता बरोबर केलें म्हणजे सावड्डें गेले जर जायत न्ही गणेश गांवकार आमी बरोबर वता कळ्ळें तुका. आतां तुजो प्रश्न असो स्पेसिफीक आसा प्रिवेळा संदर्भांत पळय एक गजाल लक्षांत धरपाक जाय. एक आमी म्हणजे म्हजो स्वभाव हांव कोणाचेच म्हणजे आज पर्यंत जे आसा खंयच्याच मनशाचे क्रिटिसिजम हांव खंयच्याच वादांक हांव स्वताक पडना. लक्षांत म्हजो स्वभाव पळय आमकां करीत काम करी आसा. पण एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय, हांव राजकारणाक आसा त्यामुळे जर एखादी मूय सुद्दां जर आसत जर जायत न्ही मूय आसत जर जायत न्ही की ती तिका तिजेर पांय जो कोणी दिला आसत जर जायत तिका मरतलो म्हणून खबर आसा ती चरचरीत घास मारना. लक्षांत येता म्हणजे हांव असो सज्जन असो जर रावलो जायत न्ही. एक दीस आमकां अशें राजकारणाक घालून पळयलो आसलें की सज्जनता केन्ना की त्रास जाता. त्यामुळे जितले प्रमाणांत जें करपाक जाय ज्या कडेन सहकार्य एखाद्या आमदारांनी मेळना जाल्यार सुद्दां ती आमची ती
मूळ गोंयकार आमचे मित्र दोस्त बाकी सगळे कार्यकर्ते आसा न्ही, ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचपाचें. म्हणजे कोणाचो रोष सोडून घेवपाचो विशय ना, पण ही चळवळ जी आसा न्ही की गोंयच्या लोकांच्या माध्यमांतल्यान आमकां सबंद गोंयाभर व्हरपाक. आमच्या नाही एखादें घर जर जुने साम मोडखळीच पडलेलें आसा, जे घर एखादो जर विडो आसत जर जायत, एखादो डिजेबल आसत जर जायत, एखादो मनीस म्हणजे आजारान जर खंय आसतालो आसा, तो घर ताजे हें पळयता, त्या फॅमिलीची बॅकग्रावंड आमी पळयता आनी त्या नंतर बाबा ह्या मनशाक घर बांदपाक आवश्यक आसा आनी तें पळोवन आमी चॅक केले उपरांतच आमची टॅक्निकल टीम आसा आनी ती टॅक्निकल टीम वचून करता. हांव स्वताक पर्सनल ती वचून तें पळयता आनी आमकां आवश्यक आमकां दिसलें जाल्यारच आमी त्या मनशाचें घर पळयता. पयशे आमी बलराम चॅरिटेबल फावंडेशन जें आसा ताजेर ताज्या नांवाचेर ट्रस्टा नांवाचेर येता आनी तेजेर आमी डिस्कस करता. आतां पर्यंत जें आसा न्ही फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां आमी कंप्लीट केल्लीं फाटल्या वर्साक. आतां आमी आतां पर्यंत जें आसा न्ही 17 घरांचें काम चालू आसा, म्हणजे फायनल स्टेजीक आसा. म्हणजे सादारणतः आमी म्हणलां की 25-27 जुलय म्हज्या बर्थडे दिसा त्या दिसाक आमी एक सादारणशे 20 ते 22 घरांची आमी चाबी तांकां सुपूर्द करता. न्ही म्हज्या एवरेज अनुसार सादारणचे गोंयांत मरे 2 ते 3% लोक आसा न्ही जे असो निराश हताश आसा. सरकारचे अटल आसता बाकी सगळें, पण ते अटल आसा येदीन सुद्दां आसा न्ही तो त्या 2 किंवा 2.5-1.5 लाख मेळिल्ले आसात ते तातूंत ते घर गोंयांत तरी उबे रावंक शकना. एक गजाल लक्षांत दवरा, हांव ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्लो आनी हांवेंच अटल आसरा योजना काडिल्ली आनी अटल आसरा योजना आतां म्हणजे सादारणतः 1.5 लाख रुपया तांकां घर रिपेर म्हणजे एखादें न्यू घर कन्स्ट्रक्शन करपाक आसत जाल्यार त्या योजनेक 2 लाख पर्यंत. पण तें न्यू घर बांदपाचे सगळ्यो प्रोसेस कटकटीक कोण वचना. ह्या सगळ्या म्हणजे TCP हें तें सगळ्या सामान्य मनीस तो वचूंक शकना. म्हणजे त्यामुळे 1.5 लाख रुपया जो मेळटा, एखादें जर सामको सारकें जर घर पडलेलें आसत जाल्यार एखादें खोपीक आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तें 1.5 लाखाक घर तो उबी करूंक शकना. आनी परिस्थिती कितें जाता, तो गरीब आसल्या कारण पयलो इन्स्टॉलमेंट ताका मेळटा, समजा 70,000 मेळटा, पूण तो सामको इतलो निराश हताश परिस्थिती आसल्या कारणान आसा न्ही जाल्यार आमी सगळ्याक कितें म्हणटा आमी आमच्या प्रोसेसांतल्यान की पयले 70,000 वापर आनी दुसरें ताजें युटिलायझेशन दाखय आनी त्या उपरांत तो दुसरें इन्स्टॉलमेंट माग आनी त्या उपरांत तो उरिल्लो तिसरें इन्स्टॉलमेंट माग. म्हाका दिसता की जो म्हजो एक्सपिरियन्स प्रमाणे की हांव ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आसा त्याय वेळाचेर आमी अनेक घरां सँक्शन केल्लीं, तातूंतले 50% लोकांनी सुद्दां आसा सेकंड इन्स्टॉलमेंट घेवपाक पावले ना. ताजे फाटीं कारण जें आसा की तो गरीब आसल्या कारणान जें आसा न्ही ताज्यो गरजूय आसा न्ही खूब आसा आनी तो जे मेळिल्ले पयशे आसा न्ही तो दुसऱ्या कडेन खंय तरी वापरता आनी त्यामुळे युटिलायझेशन तो ते पयशे वापरूंक शकना आनी त्यामुळे ती ताजी परिस्थिती अशी उरता. एक घराक सादारणचे 7 ते 8 लाख रुपया तसो खर्च येता आनी श्रमदानाचे ताजें व्हॅल्युएशन जें आमी पळयलें जर जायत न्ही म्हळ्यार आमी जे श्रम करता पळयलात न्ही जाल्यार 14 ते 15 लाखाच्या कमी आसचें ना. आनी अशा स्थितीक आमी जें घर आसा न्ही ते 7 ते 8 लाख रुपया मध्ये आसा न्ही घर ताका पूर्णपणे म्हणजे एखाद्या वेळाचेर ती फॅमिलीच्या गरजो अशें पण आमी 80 स्क्वेअर मिटर ते 64 स्क्वेअर मिटर ते सादारणचे 46 स्क्वेअर मिटरांतल्यान सुरू जाता. एखादी ल्हान सामके एखादी सामकी ल्हान फॅमिली आसत जाल्यार 46 स्क्वेअर मिटर तातूंत मातशा व्हड आसत जर जायत न्ही म्हणजे 1 बेडरूम आनी मातशें व्हड आसत जर जायत न्ही 2 बेडरूम बाथरूम टॉयलेट्स आनी किचन. मॅक्झिमम जे 80 स्क्वेअर मिटर आमी घर बांदता पळय ताजे कॉस्ट आसा न्ही ती 14 ते 15 लाख पर्यंत वता आनी 46 सादारणशे 8-9 लाख पर्यंत वता. आमी कॉन्ट्रॅक्टर दिना, आमी जे आमचे कडेन आमचे स्वयंसेवकच आमचेच कार्यकर्ते इंजिनियर तातूंत कोणा कडेन पयशे घेवपाचो विशय ना आनी घेवपाचो विशय ना एक जालो. आनी कार्यकर्ते जे स्वयंसेवक येता आतां हांव 1000 जे स्वयंसेवक रजिस्टर केला पळय आनी तातूंत तांकां आमी अपील केला की
की 1000 कार्यकर्त्यांक लागतले अशें स्वयंसेवक लागतले अशें ना. तांकां जो वर्साक 4 दीस 5 दीस दिवंक शकता, वर्साक 5 दीस तो त्या कामाक येवंक शकता न्ही, की तो आमचो ह्या सगळ्याचो स्वयंसेवक. की ताजे पेक्षा चड देणारे लोक कार्यकर्ते आसा. आनी अशेंय आमी ऑप्शन दवरलें आसा की जेका वेळ ना, जेचे कडेन पयशे आसा, तो दिसाक जो आमी एखादे कामेली आसा जे मानाय आसतलो 500 रुपया म्हणून आसा ताणी समजा 5 दीस आसात तर 2500 दिले जातली जाल्यार तो आपल्याक ती काणकोणाक आतां फाटली आमी 20 दिल्ली पासून ती काणकोणचीच आशिल्ली. आतां आमी जी घेतली आसा की 7 घर आमी प्रिलो मतदारसंघ म्हणले पासून तातूंतली 6 कंप्लीट जातली. 7 एक घर आमी मागीर वतले, सप्टेंबरान वतले. मातशें ताची टॅक्निकल अडचण आसा. 7 म्हणिल्ले आमी प्रत्येक पंचायती ग्रामपंचायती 1, पण ते मागीर वतले. दुसरें सावर्ड्याक आमी आसा, केपेंक आसा, सांग्यार आसा आनी काणकोण आसा. पळय, एक गजाल राज्य सरकारा कडच्यान सहकार्य म्हणजे करतालो आसतना थंय स्कीम करची पडटली. तशा तरेची ही कशें सरकाराची स्कीम जाली म्हणटकीर ताका सगळे सरकाराचे पेपर सगळे नॉर्म्स लागू पडटा. म्हणजे आमकां वांकडे तिकडे आमकां कांयच करपाक मेळना. आमकां जर इच्छा आसा, एखाद्या मनशाक पेपर्स नासत जर जायत न्ही जाल्यार थंय जर म्हणजे तो भाटकार किंवा त्या गांवच्या लोकांची ताका जर मान्यता आसत जर जायत न्ही, आमकां अडचण केन्ना येता. एखाद्या भाटकाराच्या भाटांक एखाद्या घर आसता म्हणजे आमकां ताणें एखाद्या तो पेपर ताका दियना, बाकी ताका एनओसी ना, तो मान्यता दिता, तो बांद तेच्या घर बांद. त्या एखाद्या भाटकाराची एखाद्या त्या लोकांची तेंच्या जर मान्यता आसा त्या सहकार्य आसा जर जायत न्ही जाल्यार आमकां खंयच्याच प्रकारची कॉम्पिटिशन येवपाक जायना. की ती रिस्क कोणें घेवपाची, त्या गांवचे लोक, गांवचे स्वयंसेवक आमचे व्हॉलंटियर्स आनी तो गांवचो जो मनीस आसा न्ही. आनी हे सगळें करता आसतना आमी मूळ गोंयकार म्हणले. आमी भायल्या म्हणजे जो भायल्यान येवन गोंयांक रावला न्ही ताजो विचार आमी ह्या योजने अंतर्गत आमी करिना. मदत करता, कागदपत्रांक मदत करता. ना कांयच ना, व्हॉलंटियर्स आमचे भरपूर आसा. ना एक कशें ताका पावस आयले कारणान जे आसा ताका रावपाक दुसरी जागा ना. म्हणजे ताणें सांगलें कशें ताका आमी ऑप्शन दिल्लें कितें तर तें घर बांदपाक हांव ताच्या घरा कडेन गेल्ले आमी. एक तो परवार म्हणून जो आसा न्ही ताच्या घरा कडेन गेले. मागीर ताणें सांगलें आमकां की आपल्याक रावपाक दुसरी जागा ना. म्हणजे निदान घर बांदताले सादारणशे म्हयनोभर तरी वतलो, म्हणजे आत्तां पावस केन्नाय पडूं शकता. म्हणजे अशा वेळाचेर ताणें सांगलें की आपल्यालें घर पावस वतकच जे आसा सुरू कर. आनी त्या वेळाचेर आमी ताका हय म्हणलें आमी आयले. हांव जायना अशें म्हणना. आतां कशें अटल आसा योजनेचो मदत केन्ना एखादें घर जर ताका आसा ताजें पूण तें मातशें थोडोसो ताका बॅकअप म्हणून जावंक शकता. नवीन घर बांदपा खातीर आसा न्ही त्या म्हणजे रिपेर करपाची जी स्कीम आसा 1.5 लाख. तो त्या आमदाराचो त्या ताजो विशय ताणें ठरयलें जायत न्ही कितें जावपाक शकता. हे आत्तां सद्याक आसा न्ही, आत्तां आमी अधिवेशन घेता ते फक्त काणकोणचे स्वयंसेवक, फक्त काणकोण तालुक्याचे. मागीर काणकोण मतदार म्हणजे ते हे अधिवेशन जातकच आसा प्रॉपर रजिस्ट्रेशन आमी म्हणजे कोण स्वयंसेवक आसा न्ही तांची आमकां मदत लागतली आनी ताच्या मदतीन आमी फुडें वतले. ना काणकोणाक आमकां सोंपें जाता कित्याक काणकोणाक इन्स्पायर्ड जाल्ले कार्यकर्ते आसा ते एक दिसाचे न्ही. आमचे लोकोत्सव कन्सेप्टांतल्यान, श्रमदान कन्सेप्टांतल्यान, बाकी ह्या सादी बापाय कडेन सायकल घेवपाक सुद्दां ताकद नाशिल्ली. हांगा सगळो म्हजो प्रवास आसा. त्यामुळे म्हजो गांव म्हणजे गांवची परिस्थिती आजूबाजूची परिस्थिती आसा न्ही आनी सबंद ट्रायबल आंदोलन जें हांव केलें पळय गेले सादारणशे 96 पासून जें आंदोलन आसा त्यामुळे गांवां घरां लोकांची स्थिती दशा पळोवपाची संदी मेळ्ळी
आणि आज सुदैवान म्हणटा आसा काणकोणच्या लोकांच्या कृपेन आणि गोंयच्या लोकांच्या आशिर्वादान म्हणटा अशें आज सभावर जाल्लो आसा. त्यामुळे म्हज्या शब्दाक हाका वजन असले कारण जसं कोणी कितें सांगलें तरी जाता, ह्या लोकांक गरीब मदत करी आमी सांगतात ती करपा खातीर येता. त्यामुळे ज्या स्थितींतल्यान आयिल्ले आसता न्ही, म्हणजे आज तुम्ही लक्षात घेतात जन्म आजच जालो अशें नाही, पण ज्या तो विचार आसा न्ही सतत मनात तो होत असतो. राजकीय एक क्वेश्चन असतो. सभा आता हे झाल्यावर काउंटिंग झाल्यावर मंत्रिमंडळात बदल जाता मंत्री अशा चर्चा असतात त्याच्यावर किती तो वेळ ठरयतलो म्हणजे ते पार्टी ठरयतली, वेळ ठरयतलो, हायकमांड ठरयतलो. त्यानंतर कितें डिसिजन आज आतां पर्यंत जितल्यो जबाबदारी म्हाजेर आयली पळय आसा न्ही, समजा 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 पार्टीक दिसलें मागीर पक्षाक दिसलें की रमेश तवडकर फाटले फावटी स्पीकर जावपाक जाय अशा पक्षाचो आदेश आशिल्लो, हांवें तो निखावपणे मान्य केलो. त्या आदल्या हाकाय बी की पार्टीक दिसतालें की रमेश तवडकर मंत्री जावप, मनोहरभाई आसतना ती मंत्री जाल्लो आसा. त्यामुळे जी जी जबाबदारी दिता आनी त्या जबाबदारींतल्यान की गोंयचें आनी गोंयच्या लोकांचें हीत कशें करपाक जाय हो इतलोच उद्देश. हांवें म्हणिल्लें कोणाक आनीक जर तुमकां धक्कोय बसलो आसता त्या वेळाचेर की स्पीकर जातकच हांवें 365 दीस काम करतलो अशें म्हणिल्लें हांवें. बरोबर न्ही? तुमकांय प्रश्न पडलो आज म्हाका 305 सतत म्हाका वेळ मेळना. हें सगळें श्रमदान बाकी लोकोत्सव बाकी आनी हाजे फुडें वचून जें आसा न्ही एक म्हणजे तर आमचो विशय आसा तो विशय आमी घेतात तो म्हणटा कार्यकर्तो सक्षम. कार्यकर्तो जो राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारे कार्यकर्ते आसा न्ही तो आर्थीक दृश्ट्या कसो सदन जातलो आसा न्ही अशें एक आमी ड्रीम प्रोजेक्ट घेवन वता. आनी त्यामुळे 1000 कार्यकर्ते की ह्या सगळ्या मिशनाक जे आसा न्ही जोडले वचपाक जाय अशी आमची अपेक्षा आसा आनी हें काम आमी करत आसता. तशें पळय म्हजें वैयक्तीक हें कांयच ना, पण केन्ना केन्ना कितें आसा कांय जाणांचो स्वभावाचो दोश आसता. त्यामुळे दुसरी मनशाच्या तकल्यांत कितें आसता तें कांय खबर नासता. लक्षांत घाल आतां खांद्याक खांद मारून आमी काम केल्लें बरोबर करचें लोक, पण केन्ना मनीस केन्ना बदलता तें सांगपाक येना. त्यामुळे तो ताजो दोश आसूं येता, ताजे बरे गुण आसा, तो म्हाजे दोश आसूं येता, म्हाजे बरे गुण आसा. त्यामुळे ताजेर शेवटी तो मनीस केन्ना बदलतो ना केन्ना येतलो कांय सांगपाक येना. त्यामुळे तशें वैयक्तीक हें कांयच ना. केन्ना केन्ना उदळ हांवें सांगलें पळय तुमकां की वाद खंयच्यान सुरू जालो म्हणजे कांय गजाली सुरवात केली म्हणजे एखादी मूय सुद्दां म्हणटकीर की ताका पांयार जर हें तिका राग येतात, राग येनासतना जर जाय ती खबर आसा म्हणून मरतलो म्हण खबर आसा, पूण तरी आसतना ती चाव मारता. बरोबर काय न्ही? ह्या वेळाचेर कशें आहा की हांव सभापती आसतना सुद्दां म्हणजे गव्हर्मेंटाचो स्पीकर आसून सुद्दां म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून म्हणजे एखाद्या डिपार्टमेंटाक एखाद्या सरकाराक जर खिरापत वाडपाची आसा खिरापत एखाद्या स्किमींतल्यान खिरापत वाडपाची आसा हांव थंय वता. समजा आर्ट आनी कल्चर स्पेशल ग्रांट ही आसा न्ही खिरापत वाडपाची आसा. प्रत्येक मंत्री आपला मतदारसंघात तुम्ही जाल्यार डॉक्युमेंटेशन काढून घेवचें म्हणजे आपल्या मतदारसंघात कशें खिरापत वाडटा ते म्हणजे आपल्याक जाय त्या एखाद्या संस्थेक 2 लाख दितले 4 लाख दितले 5 लाख दितले ताका हें ना. बरोबर काय न्ही? म्हणजे म्हाका तर दिसता हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतना जे कांय हाडाचे जे कार्यकर्ते जे अनेक वर्स काम करतात जे अनेक वर्स संस्था काम करतात तांकां आफोवन हाडून तांकां बाबरे म्हणून सांगता तुमकां तुमी हें काम करात अशें आर्थीक मदत आमी करताले. बरोबर काय न्ही? आनी त्या वेळाचेर म्हणजे हांव सभापती आसून सरकारांतलो भाग आसून सुद्दां जे आसा न्ही म्हणजे म्हाका खबर नासतना सुद्दां जो आसा न्ही की 13 संस्थांक पयशे दिल्ले आसतना हो वाद विधानसभेच्या कालखंडाक आयिल्लो तो पयलो आमकां खबर आसा. पण ताजें इंटेन्शन कितें तेंच म्हाका खबर ना. मेळटा ह्या संदर्भात पूर्ण 100% जे आसा न्ही प्रयत्न आसा न्ही सरकार करत आसा आनी सरकारान केंद्र सरकारान कॅबिनेटाक डिसिजन घेतलें. आज पर्यंत तशें पळयलें तरी जायत न्ही म्हणजे आज पर्यंत की भारतीय जनता पार्टीनेच आमच्या जें ट्रायबलाचें हीत प्रोटेक्ट केल्लें आसा. एक म्हणजे स्टेटस दिवपाचो म्हणजे हांव शाणवत पासून आंदोलनाक आसा. शाणवत पासून हांव आंदोलन आसा. आंदोलन करत करत 2003 सालांत गावडा वेळीप कुणबी हांकां तिगां स्टेटस दिल्लो आनी त्या उपरांत 2005 उपरांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार वतकच म्हणजे खंयच्याच प्रकारचो विशय फुडें गेलो ना आनी म्हणून ते आमकां उठाच्या माध्यमांतल्यान आंदोलन 2011 पर्यंत करचें पडलें. आनी त्या नंतर
की ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री जावपाचो मान म्हाका मेळ्ळो आनी पूर्णपणे तिजोरी मेळकर्तान जे आसा न्ही म्हजे कडेन दिली आनी त्यामुळे जवळजवळ 25 योजना आज ज्यो चलता पळय आसा न्ही त्यो योजना हांव आनी मनोहरभाई हांच्या दोगी जाणांच्या हातूंतल्यान आमी केल्यो आनी तांकां दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी त्यामुळे म्हाका आजचो विशय एकूच उरलो तो म्हणटा रिजर्वेशनाचो रिजर्वेशना विशया संदर्भात आमी सगळेच जाण म्हणजे ऑपोजिशन आशिल्ले लोक म्हणजे कांय जे संस्था आसा ते वचून होम मिनिस्टराक मेळ्ळे ते वचून बाकीच्या अन्य मिनिस्टरांक मेळ्ळे आसा कॅबिनेट डिसिजन जाल्लें आसा की इलेक्शना उपरांत ताची गती येतली आनी 2027 पर्यंत जे आसा की हांगा गावडा वेळी कुणबी हांकां रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळटलें हें स्पश्टपणे मुख्यमंत्र्यान आनी केंद्र सरकारान सांगलेलें आसा प्रत्येक वर्सा अशें दिसता की ट्रायबल संपल्याचे पैसे आसा ते परत वता खर्च जायना ट्रायबल सपनाचे पयशे आसा न्ही पळय एक गजाल कशें एक गजाल आमी मानून घेवपाक जाय ट्रायबल सपनाचे पयशे खर्च जायना अशें ना पूण आमी ट्रायबल जे लिडर आसा सगळ्यांनी म्हणजे आमकां खंय पयशे खर्च करपाक जाय प्रस्ताव जे आसा ते सरकारा समोर दिवपाक जाय म्हाका दिसता हांव समजा ट्रायबल लिडर आसत जर जायत न्ही म्हाका जर खबर आसत जायत न्ही जाल्यार ते प्रस्ताव दिवपाक जाय समज गोविंद गावडेक खबर आसपाक तांणी दिवपाक जाय प्रकाश वेळीप आसत जर जाय ते तांणी दिवपाक सगळ्यांनी आमी जर एक दिले आसत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता ट्रायबल सपन्याचे पयशे खर्च जावपाक कांयच अडचणी ना ताजो तो विशय तूं म्हाका जाणा तो तूं 20.2 प्रोग्रामाचो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट किंवा कोमिल्लात किंवा कितें तांकां त्या संदर्भांत आसा न्ही मुख्यमंत्र्यान आनी हाचे खुलासो केल्लो आसा पॉलिसी करपाचे प्रयत्न करता नाही तातूंत जे जो परवरीचो प्रकल्प आसा न्ही तो बांदपाक डिले जाला ही खरी गजाल आसा आनी ती गजाल खरी गजाल जरी आसली तातूंत म्हाका दिसना की हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चाय केल्ली की तो सरकारा कडेन उरले अशें दिसना म्हाका ती ताचे फाटलें कारण अशें की गोमंतक गव्हर्नमेंटाच्यो 2 संघटना जाल्यो आनी तांचे मदें एकामेकां विचूस आसा आनी विचूस आसा थंय एक संघटना आसा ती कोर्टान गेल्ली आसा आनी त्या कोर्टाच्या टॅक्निकल गजाली मुळे आसा न्ही त्यो गजाली अडखळ्ळे आसा थँक्यू